Hey everyone, good morning. This video I would like to do in Konkani so that emotions reaches everyone. So, पर एक गजाल घडली लायक इवनिंग एक स सात अशें वेळार लायक एकटी मडगांव एक बायल आयली. बायल म्हटल्यार एक जाणटी बायल. आनी म्हणपा लागली आपल्याक मातशें लिफ्ट दी, एक बस स्टँडा पर्यंत आपल्याक पावय म्हणपा लागली. सो म्हजी बायल म्हणपा लागली नाका, अशें खुबशे जाण फ्रॉड जाता, हें तें जाता, तिका घेवया नाका म्हणून. सो म्हाका गिल्ट फील जातली इफ सपोज तेणें जाणटी बायल आनी ती हेल्प मागता आनी ती सांगता की आपूण बसीक हात दाखयता हांगा बिकॉज बांदवी आसा आनी बस रावना. सो ताच्या खातीर आपल्याक मातशें डिफिकल्टी जाता की वतली म्हणून आपूण थंयच्यान ट्रॅवल चलत सुद्दां वतली जाल्यार इट इज व्हेरी डिफिकल्ट म्हणपा लागली. सो बायलूय नाका म्हणटा आनी तेवूय भंय की फ्रॉड आनी हें तें. मागीर ती गेली, बट खंय ना खंय म्हज्यान कशेंच जायनाशिल्लें. सो ताच्या खातीर हांव परत तिच्या फाटल्यान गेलो जस्ट टू कन्फर्म खरेंच तिका प्रॉब्लम आसा, तिका बस रावना जाल्यार. पळयल्यार खरेंच तिका डिफिकल्टी जाताली, बस रावनाशिल्ली आनी प्रॉब्लम जाताली. सो ताच्या खातीर तिका आफोवन गाडयेन बसोवन तिका पावयतालो आनी पावयतना एक गोश्ट सांगली तेणें. चडशा व्हिडियोनी हांव ही गोश्ट खूब मेन्शन करता. खंय ना खंय ती म्हणपा लागली आपलो चलो म्हणपा लागली बेस्ट गव्हर्मेंट पोस्टार आशिल्लो, बरी खूब कितें गजाली आशिल्ल्यो. आपलें चली म्हणपा लागलें बेस्ट म्हणजे खूब रीच आसा, हांगाच तेजे शॉप्स हें तें सगळ्यो गोश्टी आसा. बट खंय ना खंय ताजो चलो म्हणपा लागली कोविडान एक्सपायर जालो आनी तेच्या खातीर ताका तेजे फाटल्यान तिका पळोवपाक कोणूच ना. इवन चली सुद्दां पळयना, जावय पळयना, कोण पळयना. सो ती म्हणपा लागली कितलो पयसो आसून कितें फायदो, आपल्या कडेन इतल्यो गोश्टी आसा, प्रॉपर्टी आसा, हे सगळ्यो गोश्टी आसा, बट आपल्याक पळयणारो कोण ना. सो खंय ना खंय सगळ्यो गोश्टी आसल्यार सुद्दां खंय ना खंय कोणाचो तुमकां सपोर्ट, आदार आनी ट्रस्टवर्दी लोक आसपाची ही खूब गरजेची वस्त, गरजेची गजाल. सो खंय ना खंय तुमी बऱ्यांतले बरे लोकूच चूज करून तांच्या बरोबर रावपाचें ट्राय करप. हें एक लेसन हातून. आनी सेकंडली फ्रॉड आसा म्हणून खुबश्या जाणांक आमी हेल्प करना, बट खंय ना खंय पळोवन समजून बुजून हेल्प करपाक जाय. खंय ना खंय मनीसपण मरपाक जायना. सो दॅट्स ऑल.